सगळ्यांक देव बरें सांस दिवं. ऑनरेबल माणिकराव ठाकरे आमचो गोंयचो इन्चार्ज, GPCC प्रेसिडेंट अमित पाटकर, युरी आलेमाव लीडर ऑफ ऑपोजिशन, म्हजो कलीग एल्टन डिकोस्टा केपेंचो आमदार, साउथ गोवाचो MP आनी फॉर्मर CM ऑफ गोवा फ्रांसीस सार्दिन्या, फॉर्मर युनियन मिनिस्टर रमाकांत खलप, साउथ गोवाचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट सावियोड, MK शेख वायस प्रेसिडेंट ऑफ GPCC, बीना शांताराम नायक महिला प्रेसिडेंट, जोएल आंद्राद प्रेसिडेंट ऑफ यूथ काँग्रेस, कॅप्टन विरियात फेर्नांडीस, ऑरविल रॉड्रिक्स, विश्वासराव नागवेकर, दीना मावलनकर, अमरनाथ पंजीकर आमचो चेअरमॅन ऑफ मिडिया सेल, डॉक्टर प्रमोद साळगांवकर, आल्तीन गोम्स आनी दुसरे सगळे आमचे काँग्रेसी कमिटी मेंबर आसात ते आनी सगळे मुगे मोगाळ भाव आनी भयणीनो. एडजस्ट केला. हांव म्हजे मनान कितें आसा तें सांगचनी पयलें हांव लोकांक एक याद करूंक सोदता की 1961 आमचें लिबरेशन जालें तेन्ना आमचे गोंय युनियन टेरिटरी जाल्लें आनी तेन्ना आवाज जातालो की गोंय आमचें माणकुलें गोंय महाराष्ट्रान मर्ज जातलें म्हण. तेन्ना लोक झगडपाक लागलो, लोकांक मदें टेन्शन जालो. 63 इलेक्शन जाल्लें आनी MGP जिखोन आयिल्ले महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी आनी तेंचे मनान आशिल्लें तें गोंय मर्ज करपा महाराष्ट्रान पूण तेन्ना ते जिखले म्हूण आमचे डॉक्टर जॅक द सिकेरा मुगे शेमायचो नेबर तो थिंगा पणजे, हांव ताका कितले पाटी पळयतालो, आमी तेगे घराक वयताले आनी फेडटाले थिंगा. तो उबो रावलो आनी सांगला गोंय आमचें इंडिपेंडंट दवरपाक जाय म्हण. आनी तो गोंयचे पासो झगडला आनी ओपिनियन पोल डिमांड केला. पंडीत नेरून आमकां उतर दिल्लें की गोंय आयडेंटिटी ऑफ गोवा प्रोटेक्ट कोतले म्हण, अस्मिताय तें उतर तें पूण आमचे नेहरू बाब 1963 मेलो आनी तेन्ना मागीर लाल बहादूर शास्त्री आयलो तेन्ना तो बाबडो तोय ताश्केंत गेल्लो, मॉस्को गेल्लो, रशियान गेल्लो आनी थिंगाय मेलो. मागीर तेच फाटल्यान आमचे इंदिरा गांधी आयली आनी आमचे सगळे गेल्ले इंदिरा गांधी मेळपाक आनी काँग्रेस पार्टी म्हूण आमचे पक्ष नाशिल्ले हिंगा गोंयांत तेन्ना, फकत MGP आनी UG म्हूण आशिल्ले, युनायटेड गोवन्स पार्टी, दोन पानाचे. आनी हे पुरुषोत्तम काकोडकर आमचो अध्यक्ष आशिल्लो काँग्रेस पार्टीचो, तो गेलो आनी गांधी फॅमिली बरोबर थिंग मेळोन कन्विन्स केलें की आमचें हें जावपा जाय म्हण, ओपिनियन पोल जावपा जाय. तेन्ना दयानंद बांदोडकर म्हणटालो आमी निवडून आयले, आमकां नंबर आसा, लोकांचो हें आसा, आमकां नंबर आसा लोकांचो, आमच्यान असेंब्लीन एक वोट घेवपा जाता, थिंगा टेस्ट करूं जाता. थिंग जालो जाल्यार आमी फसपाचे. मागीर युनियन कॅबिनेटा 3 तारखे सप्टेंबराचे 1966 डिसिजन घेयलें ते ओपिनियन पोल घेवपाक म्हण. आनी ओपिनियन पोल घेता म्हूण तेन्ना कायद्या कितें कोण बसतले म्हूण तें चिंतपा लागले, कित्याक कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे कांय ना थिंगा. एक कायदो हाडलो गोवा ओपिनियन पोल एक्ट म्हण, तो डिसेंबरान हाडलो आनी 3 तारखे डिसेंबराचे गोंयचे सरकार रेजिग्नेशन दिला. कित्याक डॉक्टर जॅक द सिकेरान सांगला ते सरकार बसूं ना जाल्यार लोकांक त्रास कोतले, मिशनरी मिसयूज कोतले, पुलिसींक धाडटले, लोकांक त्रास कोतले पासून भायर सरपा दिसनात. देखून तेन्ना सरकार रिजायन जायन आमगे 16 तारखेर मागीर आमचे 1967 आमचे ओपिनियन पोल डे जाला. शेख बाबान तुमकां सांगला कितले मत मेळ्ळे आनी कितले मोर दॅन 34,000 मतांनी आमी जिखले. आमी जिखले म्हूण इतले खबर न्ही, ते आमचे ओपिनियन पोल अस्मिताय दीस म्हणटात आमी. अस्मिताय दीत म्हणल्यार
आयडेंटिटी. आज पळो आमी कितें केलां, फुडें गेले आमी स्टेटहूड काँग्रेस पार्टीन पक्षान दिले, कोंकणी पासून काँग्रेस पार्टीन दिले. पूण आयज कितें जाता, आमी सेलेब्रेट करतात कित्याक याद करपाक आमच्या लोकांचे कितले झगडले, कितले फुडें येयले आनी गोंयकार एक जायन गोंय साल्वार केले. आयज कितें जाता, गोंय विकपाक भोंवले, गोंय काबार करपाक भोंवले, आमचे रान काततात, दोंगर काततात, लोक गांवान गांवान बोवाड करतात, आमगे रिवर आहात ते सगळे, नदी आहात ते तिगाय काबार करतात. आनी रियल एस्टेट लॉबी आहात तितले ते भायले सगळे येतात आनी आमचे गोंय काबार करूंक सोदतात. देखून हांव चिंता की आमचे गोंयकाराचे मनान आहा ते गोंयचे पासत आमी फुडें येवपाचे आनी गोंय साल्वार करपाचे. आनीक एक म्हाका दिसता अस्मिताय दिसा भाशेन आमी सगळे एकठांय रावन हुंयचे धर्म जायत, हुंयचे जाती जायत, म्हूण गोंयकार म्हूण एक म्हूण आमी उबी रावपा जाय आनी एक दाणवपा जाय, कित्याक नाल्यार गोंय काबार जातले. तुम पळयला आसतले आमगे ट्युरिस्ट कितले येतात. ट्युरिस्ट कितें येता, गोंय सवाय न्ही. तूं आनी हांव केन्ना शेकार गेल्यार हॉटेलान गेल्यार जेवपाक म्हारग येता, बील बरें येता, म्हूण तांकां पयशे आहात. ते फकत पयशे आनी सोरो पिवपाक येनात, तांकां खबर आसा गोंय बरें हॉलिडे मेळटा, शांतिकाय आसा, लोक बरे, मागीर येतरीन मागीर घर बांदूं सोदतात, प्लॉट घेवपाक सोदतात. आमकां प्रॉब्लम ना म्हूण गोंय चेंज करपाचें न्ही. पूण मुगे एक मनान आसा, हांव एक वाचूं वयता एक पॅराग्राफ आनी म्हाका कित्याक लॉस दिसता हें सांगपा. एक जुईज आशिल्लो हिंगा, तो आजून सद्या बॉम्बे हायकोर्टान आसा, जस्टीस गौतम पटेल म्हणलोलो. तो गोंय बशिल्लो आनी गोंय एक केस आयकतालो NGTची मॅटर. NGT म्हणलो नॅशनल ग्रीन ट्रायब्युनल, ते एनवायरमेंट केसीस. आनी माफी मागता कित्याक इंग्लिशीन बरयला, तेंगे इंग्लीश इतले बरें, हांव मातशें इंग्लिशीन वाचता. This is an extraordinary state in more than one, a place where, perhaps more than anywhere else, sky, sea and the earth meet. From horizon to horizon, it is a land of abundant riches. It's a land of confluences where diverse trends meet and coexist. And in a time of apparently insensate strife and discord, it is still a mostly liberal land. It is kind of gentle land, of a kind and gentle people, and it is also a land that, given its small size and small population, had a wholly disproportionate influence on our art, culture, language, music, literature, architecture, history, design, and more. Even food, for many of what we consider our staples, come first from here. Its greatest asset is, one, its environment and its ecology, its rivers, its riverbanks, its beaches, its lakes and clear streams, its dense forests, its low hills and fertile fields, its boulders and even trees shrouded with moss and vines and lichen in the rains, its ridiculously brilliant sunsets. One needs only to turn off on an arterial road to either east or west to see all this firsthand, and all of it within but a few minutes. So, Anithan Mulla, if the NGT in Pune has so many cases from Goa, it is not because, or not just because the people of Goa are litigious, it's because they perceive that there is something of value here to protect, for it is something none can deny. This is a land truly worth fighting for. ओ आता हांव कितें म्हणटा, म्हाका लॉस दिसता. तो बोंबयचो जुईज गोंय आयला आनी गोंयचे पासत एक जजमेंट बरयला. ते जजमेंटान म्हणटा गोंय इतलें सुंदर, तूं फकत बीच न्ही, तूं भितर वच, गांवांत वच, दोंगर पळय, झाड पळय,
पावसा टायमान केन्ना पळय तुमी गोंयांचे आनी तूं केन्ना लोकांक सांगलें जाल्यार हांव गोंयकार म्हणून तूं जाणा फकत इंडियन न्ही भायर बसून वच आनी सांग हांव गोंयकार तूं जाणा लोक कितलो पीस जाता लोक कितलो खुश जाता आनी आमगे गोंयकाराक सद्दां मानतात आनी बरे बरे भाशेन आमकां येवकार दितात देखून आयज हांव तुमकां मागता हे सगळे आयले ते हिंगा येयले ते फकत आमचे गोंय विकपाक आनी हांव कितें म्हणटा तुमी पळयात दिसा दिसा आमचे लोक गांवांतून उठतात आनी आवाज कोत्तात सगळे आवाज कोत्तात पॉलिटिक्सा पासत न्ही खंयचे गांवांत लोक आमचे गांव साल्वार करूं सोदतात आनी देखून हांव तुमकां मागता सगळे एक जावपाचे सगळे एकठांय येवपाचे आनी आमचे माणकुलें गोंय अस्मिताय दिसाचे त्या दिसा 1967 आशिल्ले तशे आमी साल्वार करपाचे आमी प्रयत्न करपाचे आनी झगडपाचे आनी हांव म्हजे 2 उतरां सोंपयता थँक्यू